सर काल तुम्ही टुरिझम डिपार्टमेंटाची मीटिंग घेतली ओव्हरऑल व्हॉट वॉज द डिस्कशन किती म्हणून चर्चा झाली टुरिझमाचो आणि आयटीचो पोर्टफोलियो चार्ट सोमारा घेतिल्लो सो आय टू अंडरस्टँड द फंक्शनिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रेझेंटली अवेलेबल एज फार एज द मॅन पॉवर इज कन्सर्न हाऊ वी आर हँडलिंग वॉट इज बींग हँडल अंडर डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम वॉट इज बींग हँडल अंडर गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आम्ही सध्या स्टेटस कितें आसा फ्रॉम द विजन एंड द प्लॅन द गव्हर्मेंट कॅरीज वॉट वी कॅरी फॉर टुरिझम एज फार एज गोवा इज कन्सर्न आमकां कळपाक पयलो स्टेटस कळपाक जाय कालच्या दिसाक वी हॅव रिव्यूड द डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम एंड द टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन टू अंडरस्टँड वेर वी स्टँड वेर आर वी टुडे आणि फुडें स्टेप्स घेवच्या पयलीं वॉट करेक्शन्स आर रिक्वायर्ड वॉट चेंजीस आर रिक्वायर्ड वी नीड टू गेट रिफॉर्म्स वी नीड टू पुट स्ट्रक्चरली द बॅकबोन टुगेदर फॉर अ प्लॅन अहेड जाल्यार पयलो स्टेटस कळपाक जाय तो काल दिल्लो आसा आज आमी आयटीन आयल्या सेम थिंग वी नीड टू अंडरस्टँड आफ्टर माय एक्झिट इन 2019 5 वर्सां आयटीच्या हातूंतल्यान स्टार्टअप आयटी पॉलिसी एक्सपेक्टेशन ऑफ द आयटी इंडस्ट्री वॉज लार्ज टुडे ऑल्सो दे हॅव एक्सपेक्टेशन दॅट वी लॉट ऑफ थिंग्स दे एक्सपेक्ट टू बी डिलिवर्ड सो टुडे फॉर मी आय नीड टू डू माय होमवर्क फर्स्ट अंडरस्टँड वेर वी आर इन टर्म्स ऑफ द पॉलिसीज वी हॅड डन in terms of the new policies that have come, in terms of the plans ahead. So सगळे आयटी फ्रेटर्निटी फुडें व्हरता आसतना आयच्या दिसाक पयलीं आमकां रिव्यू करून डिपार्टमेंट खंय आसा तशेंच आयटीची खंय आसा आनी फुडें व्हरता आसतना प्लॅन कसो आसपाक जाय हाजेर विचार करपाक आज आमी मिटींग मागिल्ली आसा. वॉट इज द इंस्ट्रक्शन यू हॅव गिवन टू देम इन बोथ द डिपार्टमेंट टुरिझम आनी आयटी तुम्ही कितें सांगलेलें आसा काय सांगू ना अजून आय ओनली अंडरस्टूड सांगपाचें नेक्स्ट विकाच्यान सुरू जातलें सो दीस वीक इज ओनली टू अंडरस्टँड फ्रॉम द डिपार्टमेंट्स वेर वी स्टँड इंडिव्हिज्युअली their issues, their concerns, the challenges and what they have in mind. So department heads along with their people who are involved in the operations, whether it was tourism or IT, have been called to present themselves. ताजे presentation जातकर फुडल्या weekend individually we will take up each part, whether it's Department of Tourism or whether it's Goa Tourism Development Corporation or whether it is Department of IT. एक part घेऊन एक विषय घेऊन ताजेर कामाक लागतले फुडें. Lot of things are expected from my side आणि आय थिंक एवरी प्रेस तुमच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना वता शूड नॉट बी मिसइंटरप्रिटेड आणि टॉकिंग अबाउट हांवें काल तरी खंय तरी चर्चेक आयकलें की कोण तरी म्हणटा की क्वॉलिटी रोखडी कित्याक 80% आतांच आमकां नॉर्मल येता वी हॅव टू अंडरस्टँड अ विजन ऑफ अ गव्हर्मेंट विजन ऑफ द गव्हर्मेंट इज टॉकिंग अबाउट क्वॉलिटी टुरिस्ट अशें न्ही की आजूच जातले फाल्यांच जातले क्वॉलिटी टुरिस्ट हाडपाक बॅकबोन तयार करचो पडटा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करचें पडटा बट वी हॅव टू हॅव अ प्लॅन अहेड इट इज नॉट अबाउट टॉकिंग फॉर टुडे एंड टुमॉरो सो आय थिंक पीपल इन द media, everybody should be responsibly talking. We need them to participate with us rather than making criticizing topics which are irrelevant. आज आमकां डिलिव्हरीचो समज टायम आसा आमी बरोबर रावन काम करपाची गरज आसा आनी ती रायट मेसेज वतली पेपर सगळे वाचतात मिडिया तर्फे तुमचे जगभर पावतात मेसेज सारकी गेली ना जाल्यार हे चाळावळीन कन्फ्युजन तयार जातलें म्हजी हेचूच मागणी मिडिया कडेन आसा तुमकां प्रश्न आसा म्हाका विचारात बट डोंट हॅव कॉन्क्लुजन्स की टुरिझम मिनिस्टर क्वालिटी मागल्या क्वांटिटी नाका आनी कोण वी नीड टू हॅव द टुरिझम ट्रेड एक्ट इन प्लेस देर आर द स्टेक होल्डर्स हू हॅव बीन टॉकिंग वी हॅव टू टॉक टू एवरीबडी एंड डू दिस अ स्टेटमेंट ऑफ अ गव्हर्मेंट और अ स्टेटमेंट ऑफ अ मिनिस्टर विच इज कम इज अ थॉट प्रोसेस वॉट वी नीड फॉर गोवा एंड वी हॅव टू डू इट तो आज करतलो फाल्यां करतलो काय परवा करतलो हाजेर जाता इतले बेगीन करपाचें आमचें आसतलें बट कोणूच पिसो आसचो ना की आयचें टुरिझम बंद करून फाल्यां करपा खातीर आयचें बंद कर म्हणून इट इज अ प्रोसेस and I think in this process everybody is a stakeholder whether it's tourism whether it's media whether it's the rest of the people of Goa everybody are stakeholders in their own way as far as tourism is concerned.